हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो हे कामयले नेली अजून मातशे आज ओके आसा पण तरी सुद्धा मातशे ताळ्यान जे आहा पळय दुखता टॉन्सिल्स ते आसा. सो तो एंटीबायोटीक घेता हांव. काल घेतला आनी आयज आतां सकाळी घेतलेली आनी ताळ्यानूच दुखता, जोर बीन आतां कांय ना आनी थंडी आहा मातशी. सो आतां येयली बरी, आतां येयल्या आनी बरी च्या केली, आले घातले बीन, लवंगां घातली 2 आनी वेलची घातली आनी बरी मसाला टी तशी करून मातशें बरें ताळ्याक बरें ते आले. सो तशी बरी च्या करून गरम गरम च्या पिले आनी सर्वेश आतां मातसो न्हिदला, तेका न्हिदोनी. आनी आतां हांव वयतलें भाभीगेर. भाभीन म्हाका आपयलेलें न्हू, आयजूय तिणें म्हाका कॉल केल्लो. सो काल कितें जालें, काल येवपाक आसलें, येवना. सो हांव म्हटलें आज येता. सो आतां हांव पळय जस्ट रेडी जाला आनी वयता. पयलीं तिका कॉल करतालें यो काय म्हणून, म्हटलें यो म्हटलें ती आसा जाल्यार आसतली ती, कित्याक म्हाका तेणी अदू सांगलां यो म्हणून. बट स्टील म्हाका तेंगेर कुत्रे आहा, सो म्हाका भंय दिसता कुत्र्यांचो. सो तेका लागून पयलीं तिका विचारता आनी मागीर आतां वयतलें हांव थंयसर. ओके, पळयता कशें घेवन मागीर तुमकां दाखयता. ओके चला. पपई सोयरे बसला पपईक. बसला भाभी. अरे हे बंद केलंय, क्लोज, डोर क्लोज. म्हणटा सांग हॅलो म्हण मरे, खूप दिवसांनी तू. सबस्क्रायबर्स तुका मिस करता. हाय म्हण. बायन आमकां एनिवर्सरीचे कार्ड घेवन येयला. एनिवर्सरीचे कार्ड थँक्यू. कार्ड वाच कितें बरयला तें पळोवयात. Times change, people change, but memories remain. Wish you both a lifetime happy memories. Have a fantastic anniversary for today. Very good. Happy wedding anniversary to Chachi and Bitucha. Thank you. बरें आसा कार्ड. केला मरे. सो हांगा हांव भाभीची साडी प्री प्लेटिंग करतालें. सो हांगा हांवें पिनी बीन सगळ्यो लायल्यो, पिन अप केला. आतां म्हाका आयनिंग करपाक जाय. सो आतां आयनिंग करतलें आनी मेन पिन्स आहा ते मिडल ते काडपाचे आहा, ते आजून करूंक ना. सो भाभीक रावला हांव, तिची म्हाका हें जाय आसली. आनी हे पळय बाय. हॅलो गायज. सो आतां भाभीक रावला. भाभीक मम्मी आपय चल मम्माची विचार. तर फ्रेंड्स हे पळय पावले हांव घरा कडेन. उदू पावली, खूब टायम जालो घरा कडेन पावल्यार. म्हटल्यार जेयले बीन येवन. आनी आतां हे पळय फाल्यां पाडवो न्हू, सो गुडी पाडवो. सो तेका लागून हांव फाल्यां साडी न्हेसतलें, खंयची ती काडटालें. म्हटल्यार म्हाका ती साडी एक मेळ्ळी, म्हाका साडी दाखयता तुमकां. ही पळय, ही हांव रत्नागिरी न्हेसलेलें हांवें. ही म्हाका साडी मेळ्ळी, पूण हेजो म्हाका ब्लावज मेळना. खंय हांव तो म्हाका कांय आयडिया ना. आनी दुसरी एक साडी आसली, तिजो ब्लावज मेळ्ळा, पूण तेजी म्हाका आतां साडी खंय आहा ती खबर ना. सगळे कबड ओपन करून बसला हांव, सगळ्याक सोदता, पूण ती म्हाका मेळना. खबर ना खंय दवरल्या. आनी मम्मीगेर आसा काय, हांगा आसतली, हांगाच आसतली. मम्मीगेर अशी ना, पूण हांगाच आसतली. पूण खंय आहा तें म्हाका कांयच आयडिया ना. सगळे कबड ओपन करून बसला हांव, सगळे साडयो सोदता, कांयच मेळना. म्हाका आतां एक दीस सारकें फूल कबड फूल एम्प्टी करचें पडटलें आनी फूल सगळें सारकें सेट करचें पडटलें. नाल्यार अशें म्हाका मेळचें ना. ही साडयो खंय कितें दवरल्यार म्हाका आतां हालीं अशें म्हाका टायम मेळना. नाल्यार पयलीं हांव सारकें हाफ डे म्हाका टायम मेळटालो घरा आसतालें. सो हांव मागीर अशेंच काम घेवन बसतालें रुमान. हे कबड सगळे काड, सगळे परत दवर सारकें. ते कबड सर्विसाचें काड, तेजें सारकें सिस्टमॅटीक सगळें दवर. ड्रेसींग टेबल सगळें काडटालें सारकें, परत दवरतालें निवळ. आतां म्हाका टायमूच मेळना.
ते कबड सुद्दां हें करपाक तरी पळोवया सॅटर्डे हॉलिडे आसतली फाल्यां हॉलिडेज आहा पूण फाल्यां असो वयतलो तो डीस आनी सॅटर्डे आसा हॉलिडे ईदाची सो तेन्ना पळोवया तेन्ना मातशें कितें तरी कबड बीन सेट करपाक जाय आनी भाभीगेर वचून येयले भाभीची प्री प्लेटींग आसली म्हणून आपयलें तिणें म्हाका सो ती थंयच केली हांवें प्री प्लेटींग आनी सोमतीच दिली घराक लायल्या सो घरा कडेन हाडूंक ना आनी म्हाजी करपाची आहा प्री प्लेटींग सो म्हाजी हांव मागीर सॅटर्डे करतलें सॅटर्डे इवनींग करपाक मेळटा मग सॅटर्डे मातशें कबड हांव कशाय भशेन एक कबड लायलें कित्याक म्हाका कांयच एकूय साडी खंयची एक साडी मेळटा जाल्यार एक ब्लावज मेळना एक ब्लावज मेळटा एक साडी मेळना सो सगळें मॅस जाल्लेलें आहा कबड अशें कबड आसना म्हाजें कबड सामकें सिस्टमॅटीक आसता पूण हालीं म्हाका टायम मेळना म्हणून अशें जालें तेजी तरा सो पळोवया आनी फाल्यां आतां गुडी पाडवा आसा सो फाल्यां कितें तरी करपाचें आसता न्हू रोस बीन सो ते चणे बीन कितें तरी घालपाक जाय फुगत घालपाक जाय उदकान आनी हांव पळयता चिंत्तालें हांव शोले करपाचें फाल्यां म्हणून चणे बीन कितें घालपाक जाय ते शोले चणे बीन ते आतां उदकान भिजत घालता सो चलात तर हो ब्लॉग बारीकसो आसतलो तुमकां सो चला मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान फाल्यांच्या टील देन बाय टेक केअर गुड नायट